तेगी जावन चेरके जावन आसात. मलगडो आयचो नवरो अरुण फादर मुल्लर्स मेडिकल कॉलेज डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी मेडिसिन जावन थंय वावर करून आसा. दुसरो नवीन ड्रायव्हर जावन आपली सेवा दिवन आसा. आनी तिसरो अनिल धर्मकेर सेंटर ज्योती हांगासर आपली सेवा दिवन आसा. हांगासर न्हवऱ्याचे लक्षार उबो आसा. व्हंकले गेल्या कुटुंबाची वळख करून दिवची जाल्यार श्रीमान डॉल्फी पिंटो आणि श्रीमती जसिंता पिंटो राणीपुरा पिरगेजीची वस्ती राणीपुरा बाळोक जेजू वाड्यांत. ह्या कुटुंबाक देवान त्यागा भुरगीं फावो केल्यात. मलगडे पयले आईची व्हंकलबाई बबिता पिंटो कुलासो हॉस्पिटलांत सुपरवायझर जावन वावर दिवन आसा. दुसरो जीवन पिंटो BBM शिकप शिकोवन कामाच्या सुद्देर आसा. आनी तिसरो चरण पिंटो मेकॅनिकल जावन वावर दिवन आसा. ही दोनी कुटुंबांची मोठवेन वळख. अरुण आनी बबिता सभार पातोर अरुणा कडेन हांवें विचारचें आसलें, अरुण तुजें काजार केदाळा गे म्हूण. जाता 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 पूण सांगून आसलो. पूण तो वेळ ताका आज देवान फावो केलो. अरुण आनी बबिताक तांच्या जिणेंत अमर उर्स जाता आसलो दीस वो. ह्या वेळार तुमच्या सर्वांच्या नवी हांकां बरें मागच्याक 2 उतरां उलोवच्याक हांव हांगासर उबो आसा. काजारी जिवितांत एक दादलो आनी स्त्री सांगाता मेळटा आसतना मेळचो उद्देश कितें? एक कुटुंब बांदून हाडप. कुटुंब बांदून हाडटा आसतना आमी चिंतल्या भशेन तें कुटुंब बांदून हाडूंक आमकां साध्य जावचें ना. कश्ट आसतले. कुटुंब बांदून हाडिचें जाल्यार मोग प्रभूक स्थान घेता. मोग म्हणटा आसतना मोगाक आमी विशेश अर्थ दिवयात. आवय बापायन आपल्या भुरग्यांचो मोग करचो, भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायचो मोग करचो. भावान भयणीचो मोग करचो, भयणीन भावाचो मोग करचो. या एकामेका शेजाऱ्या लोकांचो मोग करचो. तो एका तरेचो मोग जाल्यार आज अरुण आनी बबिताक ह्या मोगांत जियोंकूय एक अवकाश करून दिला. मातृमणी सक्रामेंत तांणी आपणून तांकां मोगान जियोंक सांगाता वेळार जियोंक आसा. सांगाता वेळार जियेत आसतना आमची दोगांयची चिंतपां आमची बोगणां एक जावंक आसात. जर तर अरुण आनी बबिताची बोगणां वेगवेगळी जाल्यार कित्याक वेगवेगळी आसतली. दुसऱ्या दुसऱ्या परिसरांत ती जियेल्ली, दुसऱ्या दुसऱ्या कुटुंबांत ती जियेल्ली. त्या कुटुंबाचो परिसर वेगळो, त्या कुटुंबाचें वातावरण दुसरें. ती सांगाता वेळार जियेत आसतना तांकां तिके कश्ट भोगतले. ह्या वेळार अरुण आनी बबिता तुमी सांगाता वेळार तुमची चिंतपां अदल बदल करची भोव गरजेची जावन आसा. कुटुंबान सांगाता वेळार अरुण केदाळाय पळयल्यार बेजी. अरुण तो काय आसाय हांव वॉलीबॉल केलो आसा. हे तरणाटपणान हें सगळें चलता. पूण काजार जाल्या उपरांत सांजेच्या वेळार मागण्याच्या वेळार आमी सांगाता कुटुंबा सांगाता जियोंक आसा, मागण्यांक हजर जावंक आसा. आनी मागण्यांक हजर जाता आसतना ह्या सांगाता मेळोन कुटुंबा सांगाता एक जेवण करता आसतना आमचे विचार अदल बदल करून आमचें कितें सूख दूख वांटून घेतल्या वेळार ते कुटुंब एक सबितायेन बांदून हाडूंक आमकां साध्य जातलें. वय अरुणान खेळांत हुशार म्हणलें हांवें. वॉलीबॉल खेळटा आसतनाय केला पळयला हांवें. क्रिकेट खेळटा आसतनाय पळयलो. अरुणा कडेन विचारलें हांवें बबिता कितें करता, बबिता थंय कितें देणी आसा. बबिता खेळांत हुशार म्हूण सांगिल्लें हांवें आयकलां अरुणान. पूण अरुणाक आनी बबिताक हांगासर तुमच्या समोर हांव एक खेळोंक एक खेळ दिता. दोगांयनी आतां खेळोंक जाय. तो खेळ जावन आसा दोगांक सांगाता मेळोन दोगांचे उजवो आनी दावो पांय सांगाता बांदून तांकां 3 पांयांची व्यक्ती करचे आमी. हाका म्हणटा आमी 3 पांयांचो दवड्याचो खेळ म्हूण.
दोगांय ह्या खेळाक आयते जाल्ल्या वेळार अरुणसो आनी बबिताचो उद्देश एकच आसतलो आमकां ह्या खेळांत बहुमान मेळोंक जाय आमी पयले वचून आमी निगत केल्ल्या जाग्यार वचून पावोंक जाय दोगांयची चिंतना एकच आसतली पूण खेळाक आमी प्रारंभ करूंक अवकाश दिता आसतना अरुण चिंता हांव तेके डिस्टन्स चड करून उडी मारीत जाल्यार हांव बेगी पावतलो म्हूण बबिता चिंता अरुणान उडयल्या तितलें म्हाका उडोवंक जावचें ना म्हजें डिस्टन्स तिके उणें आसतलें आमी उडी मारून येता म्हूण पूण हांगासर आमचें डिस्टन्स चड उणें जाल्ल्या वेळार आमी दोगांय पडतल्या उडी मारीची जाल्यार अरुणान बबिता कडेन विचारूंक आसा आमी कितल्या अंतराचेर उडी मारूंक जाय आनी सांगाता उडी मारूंक जाय सांगाता उडी मारिल्ल्या वेळार मात्र आमी वचून आमकां निगत केल्ल्या जाग्याक आमी पावता पेदला मात्र आमकां बहुमान मेळटलें काजारी जिवितांत हेंच काजारी जिवीत म्हळ्यार एक झाडांत गुळो पळयल्या तक्षण तें सोबीत आसा म्हूण सांगूंक साध्य जायना त्या गुळोबाच्या झाडांत कांटे आसात ते कांटे आमकां लागतले काजारी जिवीत चिंतल्या बरें एक आमी कितें काजार जावच्या पयलें अरुणान बबिता कडेन सांगला जावंक पुरो बबिता तुका कितें जाय तें सगळें हांव दिता तुका बरें करून पळयता तुवें विचारलें सगळें हात दिता तशेंच बबिताने अरुणा कडेन सांगलें आसूंक पुरो पूण तें काजार जाल्या उपरांत साध्य जावचें ना अरुण तुज्या कडेन सांगता बबिता कडेन कितें आसलें आसा तशें स्विकार कर जर तर ताजें थंय कितें उणें पड आसा तें भरती करूंक तूं प्रयत्न कर बबिता तुकाय सांगचें इतलेंच अरुणा कडेन कितें आसा तें आसा तशें स्विकार कर आनी चड आशा दाखयनाका खंडीत जावन ती वेलची राव जर तर तूं चड आशें केलें जाल्यार कुटाम बांदून हाडूंक खंडीत जावन कश्ट जातले आनी ह्या वेळार सुरवेर केक वाडटा आसतना हांवें पळयत आसतना बबिता केक काड घेवलो अरुणा कडेन कितें सांगूंक लागलें अरुण वगीत रावलो कित्याक म्हूण कळीत ना म्हाका थोड्या वेळा उपरांत वायन हाडल्या उपरांत अरुण कितें बबिता कडेन सांगूंक सांगचें दिसलें म्हाका कितें सांगलें काय काजारा उपरांत आमचें काजारी जिवीत एक संपूर्ण जायची जाल्यार एक दादलो आनी स्त्री एक भुरगेपणाक आशेतात ह्या देडे तुमकां फावो जावं दी हेंच बबितारांनी अरुणान सांगलें आसतलें म्हूण हांव चिंता जाता तितले बेगी आमकां एक भुरगें जातलें म्हूण खडी जावं चाव हांगासर आशिल्ल्या आमकां सर्वांची आशाय तीच एक बरें आदर्श काजारी जोडे जावन तुमी जियेया वाड्यान पिरगजेंत ह्या समाजांत तुमकां पळोवन हांगासर आशिल्ले आम्हा सर्वां ह्या पिरगेचो लोक तुमचे देख काण घेवन तांच्या थंय तुमचें थंय बरेंपण आसलें तांणी काण घेवच्याक ताका एक अवकाश कर दिया आनी ह्या वेळार हांगासर हजर जाल्ल्या सर्वांच्या नवी तुमकां ह्या काजारी जिविताचे सुवासय पडयता जें कितें आज इगर्जेंत साक्रामेंत घेता आसतना तुमी एकामेकाक भास दिल्या ती भास निरंतर उरच्याक आमी सर्वां तुमच्या पासून मागता आनी तुमी देवाचें मागणें सदांच करा आनी तुमचें काजारी जिवीत सुखाचें संतोशाचें आनी रंदन जावं तें म्हणून म्हजी दोन उतरां अखेर करता देव बरें करूं